भाग्यवंत कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकार मुरयेतावन जन्मलो, पोंस पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो आनी सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाने, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पपयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पपयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पपयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वता. आमेन. तेसांवां पियोवण्याच्या वायट सवयतावन मुक्त जावच्या खातीर, कॅन्सर पिडेतावन गूण जावच्या खातीर, एकल्याक बरी सैरीक मेळच्या खातीर, ह्या सर्व तेसां पसत तशेंच आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबाच्या तेसांवां सांगाता घालून ह्या तेरसान भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या परीकपणापासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमी आनी सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणापासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमी आनी सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. दैविक काकुळती बापाच्या गोपातान उमाळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती त्रियेक देवातान उमाळलेल्या जरी हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक मिकोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमाळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती कुणा आनी आजापां करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायेंतल्यान ववयल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आमा पत्क्यां खातीर जेजूच्या काळजान उमाळून आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती पवित्र एवकरिस्तान गूण बरोवन आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेले हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संस्कारान दिसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण लाभोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती मरणा वेळी आमकां पोटलोन धरतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आमकां अमर जिवीत दितेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आमच्या जिणेच्या हर एक घडये मेळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आमकां येमकोंडांतले राखतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती दारुण पातक्यांक मोवाळोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आंजांक आनी संतां भक्तांक विस्मीत करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती देवाच्या आटापूंक जायनातल्या गुटा हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती आमच्या किरकोळ्यांतले आमकां उंच काडच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैविक काकुळती संतोसाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां कांयच नातल्यांतली अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्ल्या, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या कामाच्या कुरोवा, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जाचे थंय आमी सर बुडोवन आसाव, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती खंतीभरीत काळजाचे सवकासाये, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती निरास भोगच्या आत्म्याच्या एकच भरवश्या, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती बिया मध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजवणे, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती भाग्यवंत आत्म्याक आत्मीक उल्हासान भरतेल्या, हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती बरवसोच ना म्हूण आशा काडल्यारी बरवसो उपजायतेल्या, हांव तुजेर भरवसतां. मागणे. ई जेजू, कुसरतावन तुवें तुज्या काकुळतीच्यो दरी घसघशीत दवयल्यो. हे काकुळतीच्या भंडारा तुज्यो काकुळती आख्या मनशा कुळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजातावन वळयल्ल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसतां. आमेन. देवाची काकुळट जोडूंक मागणें. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतींतय हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुज्या काकुळतीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जाल्लो म्हणलें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी आनी अंतरळ तें नेणा. हे काकुळतीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करयेत आनी तुज्या काकुळतीवंत काळजाते हांव धांवून येतना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्याकी त्या काकुळतीवंत काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भूमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोनसो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. हे मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती आनी तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टा आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेची वाट उजवाडावचें कीर तूंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मौनपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैस. आमी कश्टान सांपडनाशें तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी उगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवा दयाळ काकुळतीच्या, बोगस बापा मोगाच्या, बापय म्हणून आडवर नाका, भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू, हांव काकुळट मागता, दितलोय म्हूण पातयेता. सर म्हजी पातकां कांटाळटा, आयच्यान ती सकळ सांगता. मोगाळ पुत्रा सोवे, हांवकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुसचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.